देवरदेश देमगजनो हांव रेमंड डिकुनाटा कोडे 9845419482 म्हजे नंबर जावन आसा आनी अखिल भारतीय चारोळी साहित्य परिशदेचो अध्यक्ष जावन आसा आनी ह्या कवी गोष्टीचो संचालक मंगळूर. मगजनो सर्गेश अरविंदराय सरदेसाई हांच्या जन्म शताब्दीच्या ह्या वेळार आमी चारोळीची कवी गोष्टी 95 करची एक सरबरायाची एक संतोषाची गजल जावन आसा. अरविंद बाटीकर आमचो मलगडो बाब हांणी सांगच्या प्रकार कानाक जो ताळ आयकता ते उतर आयकता ते भू ददोसकायाचे आनीक गोडशें आसता. आनीक आमी ही फाटल्या 95 म्हयन्यांतावन आसा करता सकड बोलींतावन आसा करता आनीक सर्व कोंकणी मोगी हाचे संतोष हाचो एन्जॉयमेंट घेतात. आज 95 कवी गोष्टी आसा करतना 9 कवी आसात. एक 5 जण 9 कवी आसात. स्त्रियो आसात आनीक दादले आसात. तांकां हांव पयल्यान पयलें स्वागत म्हणटा ह्या फाटल्या पयणांत तुमी सांगत आयिल्ल्या खातीर. आनी आमचे मालगडे कवी आसात तांकां समेस्तांक देव बरें करूं म्हणटा. आनी हर एकल्याक हे आयकोप्याक आनी कोंकणी मोगींक ही कवी गोष्टी एक आमच्या मदलो एक बांद जावं दी. व्हड एक कोंकणी समुदाय जावं दी. कोंकणीचें एक्टिविजम कोंकणीचो मोग आनी किसवड करूंक एक अवकाश जावं दी म्हणून सांगून सगळ्या संवसाराच्या कोंकणी मोगींक नमस्कार करून देव बरें म्हणटा. ह्या कवी व्हिडिओ वाचन कवी गोष्टी तुमकां समेस्तांक स्वागत करता. नमस्कार. सर्व चारोळी बंधूंक सादर प्रणाम. हांव सुमा गांव बंटवाळ आजी बेंगळूर आदोकून एक चारोळी सादर करता. चारोळीची शीर्षिका ध्यान. ध्यान येत्ता मनांतू प्रवाह रूपारी अनेक आलोचन. येत्ता मनांतू प्रवाह रूपारी अनेक आलोचन. कोरका जत्ता स्थिमिताक हाडूंक एकाग्रतेरी ध्यान. कोरकाती जत्ता स्थिमिताक हाडूंक एकाग्रतेरी ध्यान. चित्त चांचल्य दूर कोरनो आंतर्याचें शुद्धीकरण. चित्त चांचल्य दूर कोरनो कोरका आंतर्याचें शुद्धीकरण. जावका आमकां स्वस्थ दृढ स्थिर मन. जावका सगळ्यांक स्वस्थ दृढ स्थिर मन. मनोबल असल्यारी शरीर बल. धन्यवाद. नमस्कार. हांव सुषमा आरूर उलयतां डॉनापॉल थावन. म्हजे चारोळीची शीर्षिका आसा सूख आनी दुख. जेन्ना राम आनी सीतेचो वियोग आनी कश्ट लक्ष वेधता. जेन्ना राम आनी सीतेचो वियोग आनी कश्ट लक्ष वेधता आमी तर मनीस मात. आमकांय आपले कर्म भोगचेच पडटा. आमी तर मनीस मात. आमकांय आपले कर्म भोगचेच पडटा. जेन्ना बरे दीस येतात ताचो सुखच वेगळो आसता. जेन्ना बरे दीस येतात ताचो सुखच वेगळो आसता. सूख आनी दुख्ख ही जिण्याची 2 नाणी. सूख आनी दुख्ख ही जिण्याची 2 नाणी. तेन्नाच जिण्याचो मोल जाणीव जाता. तेन्नाच जिण्याचो मोल जाणीव जाता. देव बरें करूं. नमस्कार. हांव सत्यवान जांगळे सांगे गोंय. सगळ्याक न्ही म्हजो माय मोगाचो नमस्कार. पयले सुवातेर सगळ्याक न्ही नव्या वर्साची परबी. तुवें आपयलो हांव आयलो. तुवें आपयलो हांव आयलो. येवन कळ्ळें तुजी ती फकांडा. येवन कळ्ळें तुजी ती फकांडा. देव बरें करूं. नमस्कार. हांव संदेश बांदेकर सदाशिवगड कारवार. तुमकां सगळ्यांक नवीन वर्साची आनी येत्या प्रजासत्ताक दिनाची खूब खूब शुभेच्छा. म्हागेली चारोळी अशी आसा. जिवनांतल्या त्या वाटेर जिवनाच्या त्या वाटेर मेळ्ळी कितली तरी म्हणना. मेळ्ळी कितली तरी म्हणना. थंय सूख जावं दुख्ख
थंय सूख जावं दुःख आमी जीवन जगचें सोडना. आमी जीवन जगचें सोडना. देव बरें करूं. സർവാംഗി നമസ്കാരം. അവൻ ശ്രീകലാ സുഖാദിയ ആലപ്പുഴ കേരള. വെജ്ജി കവിത സത്തൂലി. ఎక్కడ ఏక సత్తూలి ఏక్ పాయ్ అసిల్ సత్తూలి. ఎక్కడ ఏక సత్తూలి ఏక్ పాయ్ అసిల్ సత్తూలి. గేరా ముల్య బెస్సుచి ఉల్లోనത്തിൽ సత్తూలి. గేరా ముల్య బెస్సుచి ఉల్లోనത്തിൽ సత్తూలి. पावसां वरची सत्तुली ओत्तां उपकार सत्तुली. आमगे लेक सत्तुली एक पाय असेल सत्तुली. आमगे लेक सत्तुली एक पाय असेल सत्तुली. थँक्यू. नमस्कार. हांव प्रताप जांगळे, सांगे गोंय. पयले सुवातेर म्हज्या सगळ्या मोगाल इश्टांनी ह्या नवीन वर्साची उनवणीत परबी. तशेंच सत्यान भाईक हांव म्हाका ही चारोळी करून धाड म्हणल्या बद्दल मना काळजांतल्यान तांचे देव बरें करूं म्हणटा. आनी म्हजी ही पयली चारोळी जावन आसा, तर हांव म्हजी ही पयली चारोळी तुमच्या मुखार सादर करता. तुज्या नदरेन जालो हांव घायल. तुज्या नदरेन जालो हांव घायल. कशे उपकार आठवू तुजे तुवें केला म्हाका साल्वार. कशे उपकार आठवू तुजे तुवें केला म्हाका साल्वार. देव बरें करूं. Mige nama Govind S. Naik, Gosripuram, Kochi, Kerala. Aicha charoli nama Kiru. Assa garlak ek Kiru. Assa garlak ek Kiru. विश्राम छाक तक्क कड़ताई एक वीरू. विश्राम छाक तक्क कड़ताई एक वीरू. अस्सा गरलॅक एक कीरू. विश्राम छाक तक्क कड़ताई एक वीरू. कीरू तो एक भीरू. कीरू तो एक भीरू. निपुन निपुन बमतोलो तो चोरू. निपुन निपुन बमतोलो तो चोरू. सर्वांगी देव बरें करो. डिकोना मामाक आनीक सर्वांकची म्हगे आत्मीय नमस्कारू. हांव श्रीनिवास शानबाग हारसीघट्टा, तालूक सिद्धापूर, उत्तर कन्नड. 95चे ऑनलायन चारोळी वाचन हांव आतां करता. म्हगे चारोळी अशी आसा. आमी धूर थावन आयले हे भूलोकाक. आमी धूर थावन आयले हे भूलोकाक. ही भूंय आमगेलें घर भाड्याक. ही भूंय आमगेलें घर भाड्याक. आमकां चिरकाल रावचें दिना हे भूलोक. आमकां चिरकाल रावचें दिना हे भूलोक. आमी हे घर सोडून वचूं का परलोक. आमी हे घर सोडून वचूं का परलोक. धन्यवाद. नमस्कार. हांव एनी दे कोलवाले, थिवी, गोंय. अवचितूच आयले एक जगलावणें. नखेत्रांनी शृंगार भरिल्ल्या मळबाक केले दोशी. अवचितूच आयले एक जगलावणें. नखेत्रांनी शृंगार भरिल्ल्या मळबाक केले दोशी. नखेत्रांनी शृंगार भरिल्ल्या मळबाक केले दोशी. हांव आंतोन लुईस मणिपाल थावन. म्हज्या चारोळीचें नांव मना भितर. म्हज्या चारोळीचें नांव मना भितर. तूं म्हजे थावन कितलेंय पयस गेल्यार, तूं म्हजे थावन कितलेंय पयस गेल्यार आसतलें सदांच म्हज्या मना भितर. तूं म्हजे थावन कितलेंय पयस गेल्यार आसतलें सदांच म्हज्या मना भितर. तर कित्याक वेताय पयस आनी पयस. तर कित्याक वेताय पयस आनी पयस. सदांच राव तूं म्हजे आसपास. तर कित्याक वेताय पयस आनी पयस. सदांच राव तूं म्हजे आसपास. देव बरें करूं.
हांव जया बालकृष्ण कामत आलवा तुकून म्हगेलें नांव दुर्खड तारण करच्याक जिवीत दुर्घड मस्त मस्त तारण करपाक कश्ट कश्ट खूब मनुष्य मुखारी आसल्यार एक तरी पावणे सहाय करच्याक व्याकुल चिंतन दूर करी शांत करी मन समाधान करी प्रशांत मनांत उड्डून येता बुद्धी विवेकान उबायूं मेळटा देव बरें करूं. अखिल भारतीय कोंकणी चारोळी व्हिडिओ वाचन ऐकून बसत सगळ्यांक म्हगेलो नमस्कार. म्हगेलें नांव मोहन राव, गोसरीपुरम, कोच्ची, केरळा. म्हगेलें चारोळी नांव टान. गोबरावरना मळबार दुखून हांव मुखार जावन पडता पावसा खूब. गिम्मेन तापून पडलेली भूंय तान्नेन पिता कुपेक. देव बरें करूं. तुमकां सगळ्यांक माये मोगाचो नमस्कार. म्हजें नांव संतोश हार्मरकर. हांव रावतां साळगांव, गोंय हांगा. येवचे तुवें हळूच अशें, येवचे तुवें हळूच अशें, वेंगेत घेवन लावचे पिशे, वेंगेत घेवन लावचे पिशे. देव बरें करूं. सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार. हांव आकृती नायक, रावपी फोंडे, गोंयचें. आयज हांव तुमचे मुखार म्हजी चारोळी सादर करतां. खीण तुज्या मोगाचें, खीण तुज्या मोगाचें, जीण म्हज्या काळजाचें. खीण तुज्या मोगाचें, जीण म्हज्या काळजाचें. याद तुजी कस्तुरी, याद तुजी कस्तुरी. सूख म्हज्या शिरांतरी, सूख म्हज्या शिरांतरी, सूख म्हज्या शिरांतरी. देव बरें करूं. नमस्कार. अखिल भारतीय कोंकणी चारोळी व्हिडिओ वाचन कवी गोष्टी हिंदू तुमकां सगळे जणांक स्वागत. म्हजें नांव विजय कुमार नारायण पै, गांव गोसरीपूर, कोच्ची, केरळ. आयची म्हजी चारोळीचें नांव पिशे. ऐका कवितेचें नांव पिशे. हांव आशीच कितलें उलयतालो, हांव आशीच कितलें उलयतालो. उलोवपाक नवे शब्द सोदितालो. हांव आशीच कितलें उलयतालो, उलोवपाक नवे शब्द सोदितालो. तीं म्हजे इतली प्रितीची आशीच विचारतालो. तीं म्हजे इतले प्रितीची अशीच विचारतालो. प्रीती आसा पण ती नाही. ऐका, प्रीती आसा पण ती नाही, हताश ती आसाय म्हण हांव उलयतालो. देव सगळे जणांक बरें करूं अशी म्हजी आशा. धन्यवाद. नमस्कार. अखिल भारतीय कोंकणी चारोळी साहित्य परिशदे खातीर हांव नूतन दिलीप दाबोलकार, गोवा हांगाच्यान म्हजी चारोळी सादर करतां. चारोळी नंबर 1. हें जग मरे सामकें फटकिरें, हें जग मरे सामकें फटकिरें. हांगा कोणाकूच सांगपाची ना तुजी व्यथा आनी कथा. हें जग मरे सामकें फटकिरें. हांगा कोणाकूच सांगपाची ना तुजी कथा आनी व्यथा. हांगा जो तो लाळ टपकोन रावला, हांगा जो तो लाळ टपकोन रावला. केन्ना खावपाक मेळटली म्हण तुजी शितां, केन्ना खावपाक मेळटली म्हण तुजी शितां. चारोळी नंबर 2. तूं ल्हान आसतना तुजी आवय तुज्या फाटल्या फुडल्यान भोंवत आसता. तूं ल्हान आसतना तुजी आवय तुज्या फाटल्या फुडल्यान भोंवत आसता. पूण तूं व्हडलो जातरी त्या जाणटे आवयक तुजी सांगत कित्याक नासता? पूण तूं व्हडलो जातरी त्या जाणटे आवयक तुजी सांगत कित्याक नासता? देव बरें करूं. आनी रेबण बाबाक खूब खूब देव बरें करूं. आमकां ही चारोळी सादर करपाक संद दिल्या बद्दल परत एकदां देव बरें करूं. नमस्कार. हांव अनघा कामत, रावपी गोंय, पर्वरी.
फळाच्या भरवशार रावू नाकात, काम कश्ट करपाचें सोडचें न्हय. फळाच्या भरवशार रावू नाकात, काम कश्ट करपाचें सोडचें न्हय. विश्वासाचेर जग चलता, पूण चडूय विश्वास कोणाचेरय दवरचो न्हय. विश्वासाचेर जग चलता, पूण चडूय विश्वास कोणाचेरय दवरचो न्हय. देव बरें करूं. नमस्कार, म्हजें नांव सचिन भीमसेन खोलकार. हांव गोंय राज्यान केपें शारान रावतां. म्हज्या 4 वळेचें नांव आसा म्हजी कवनां. पावसाच्या भारार हांवें म्हजी कवनां बरयलीं. पावसाच्या भारार हांवें म्हजी कवनां बरयलीं. ओल्या मातयेन 5व्या पानान अक्षरांची फुलां फुलयलीं. ओल्या मातयेन 5व्या पानान अक्षरांची फुलां फुलयलीं. देव बरें करूं. नमस्कार, म्हजें नांव प्रसाद गोपीचंद्र पांगम, रावपी मोलें गोंय. म्हजी एक चारोळी तुमच्या मुखार सादर करता. फकत 7 पावलां वांगडा चलोवन तुका तो दाव्याक बांदिल्लें गोरू करूंक सोदता. पांजरो सोड मोगा पिटकोळे, हांव तुका उक्तें मळब भेटोवंक सोदता. देव बरें करूं. तें फेरीबोटीन येतालीं आनी फेरीबोटीन वतालीं. अशे आमचे सुखाचे दीस वताले. दोगांकूय एकामेकाचो आदार दिसतालो. एकामेकाचो सांगात मेळ्यान जिणेन खोस आयिल्ली. ताका हाडपाक अल्तडीच्यान पलतडी वचपाक आनी पलतडीच्यान अल्तडी वचपाक फेरीबोट लागताली. तर आमचे खोशयेच्या सांगाताक कोणाची तरी नजर लागली. अदीं मदीं जायत्यो अडचणी आयल्यो, पूण आमी सांगात केन्ना सोडलो ना. अशीं जायतीं वर्सां गेलीं. सांगातान आडसराचें उदक पिवप, जेवण जेवप, खावप आनी कांय वर्सां नंतर एक दीस अशी एक घडणूक घडली की ताका लागून ताणें म्हाजो सांगात सोडलो. ते जेन्ना सांगतालें की आतां आनी हांव तुका मेळपाक वचना, तेन्ना म्हाज्या काळजान धस्स जालें. ताचे शिवाय हांव जीण कशें जगतलों असो प्रश्न आयलो. कारण ताचो सांगच हीच म्हजी जीण आशिल्ली. नमस्कार, हांव संजना सागर शिरगांवकर, रावपी मोरजी पेडणे गोंय. म्हजी चारोळी. मध्यान राती अळंगसो आयलो तो चकचकपी काजुलो. मध्यान राती अळंगसो आयलो तो चकचकपी काजुलो. न्हीद घेवन गेलो हातार दवरून यादींचो गोडुलो. न्हीद घेवन गेलो हातार दवरून यादींचो गोडुलो. देव बरें करूं. सुमेस्तांक देव बरो दीस दिवं. हांव जॅनेट वास बेंगलोर तावन. आयची म्हजी चारोळी जावन आसा बदलावान. तो तांदूळ उदका संगी मेळोन उज्या धावेक शिजोवन शीत जाता. तो तांदूळ उदका संगी मेळोन उज्या धावेक शिजोवन शीत जाता. भुखे पोटां खातीर आपुणूच बदलोन एक नवेंसली साम शिकयता. भुखे पोटां खातीर आपुणूच बदलून नवेंसी एकली साम शिकयता. देव बरें. अखिल भारतीय कोंकणी चारोळी व्हिडिओ वाचन दर्शकांक सर्वांकय मेगेले अभिवादन. सगळ्यांकय मेगेले नमस्कार. मेगेले ह्या चारोळी नांव चेर्डू आनी अज्जी. अज्जी आनी चेर्डू मेगेले नांव एन सदानंद कामत. मेगेल गांव केरळा, गोश्रीपुरम, कोची. गोश्रीपुरम, कोची. मेगेले चारोळी नांव चेर्डू आनी अज्जी. प्रारंभ जाता. चेर्डू होडान रडतास कळना कोणाक चेर्डू इत्या रडता. चेर्डू होडान रडतास कळना कोणाक चेर्डू इत्या रडता. जेवण देल्लें दूद पिल्लो चेर्डू दुसरी रडतास. जेवण देल्लें दूद पिल्लो चेर्डू दुसरी रडतास. अज्जेन उर्दून पांयार बसून
दल्लामचा आणि चेरडून रडणारा बेले अज्जेनुद्दून पय्यार बसून दल्लामचा आणि चेरदान रडणारा बेले कैलायली गुरबजेली काणी ऐकून अज्जेल पय्यार चेरडून इद्देले कैलायली गुरबजेली काणी ऐकून अज्जेल पय्यार चेरडून इद्देले अज्जेनुद्दून पय्यार बसून दल्लामचा आणि चेरदान रडणारा बेले कैलायली गुरबजेली काणी ऐकून अज्जेल पय्यार चेरडून इद्देले अज्जी आणि चेरडू मळेले मेगेले चारोळी हे दर्शन केलेले सगळे दर्शनांगही मेगेले अभिवादन तुमकां सर्वांगे देव बरें करो. नमस्कार. सगळ्यांक देव बरो दीस हांव दिता. म्हजें नांव साईश भीमसिंग खोलकर. हांव गोंय राज्यांत केपें शारांत रावतां. म्हज्या चारोळीचें नांव आसा खीण. आयज बी हांव दुकान सूख रे सोदतां. आयज बी हांव दुकान सूख रे सोदतां. जिवीत हें सारपा खातीर आशेचे एक एक खीण रे जोडटा. जिवीत हें सारपा खातीर आशेचे एक एक खीण रे जोडटा. देव बरें करूं. देवराजेचे म्हाजें नांव रेमंड निकोनाथ कोडे 9845419482 म्हणजे नंबर जावन आसा. आयची म्हजी चारोळी जावन आसता अत्रेक नाजाल्यार आल्कंद. अत्रेगी म्हण येत भितर आल्कंद ही म्हण येत. आल्कंदचें कशें म्हणून म्हण येत. काळजाची भितरली इमारत म्हळ्यार बिल्डींग व्हड बिल्डींग. काळजाची भितरली इमारत आवाज कांय नासतना कसलोन पडली. काळजाच्या भितरली एक बिल्डींग हांवें बांदलेले आवाज नासतना कसलोन पडली. दोळ्यांच्या कांचिनी वयस्तावन दिसता तितली जर देवंक लागली. दोळ्याच्या कांचिनी वयस्तावनी दिसता तितली जर देवंक लागली. देव बरें करूं.